कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना मोगासनो तुमका समेस्तांक कार्मेल किरण कार्याक मोगासो येवकार मागता. आतां आमी देवाचें उतर आयकोव्या. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. तेच घडये जेजू पवित्रत्म्या थंय संतोशान बरोवन म्हणालो, बापा सर्ग संसाराच्या दनिया जाणत्या आनी बुद्वंतात हांव लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो संगती ल्हानाक तुवें उगडापे केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घां दितां. वय बापा, तशें करूंकू तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हजें आदीन केलां. पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. बाप कोण म्हूण पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशीं कळीत करूंक खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना. उपरांत शिशासय परतून ताणें म्हळें, बागी दोळे तुमी देखतात तें देखतले, कित्याक हांव तुमकां सांगतां सबार प्रवादी आनी राई तुमी पळयतात तें पळोवंक आशिल्ले तरी तांकां तें पळोवंक मेळ्ळें ना, आनी तुमी आयकतात तें आयकूंक आशिल्ले तरी तांकां तें आयकूंक मेळ्ळें ना. कार्मेल मायेतय भोवमोगाळ भवनो आनी भयणीनो, कार्मेल सायबिनीच्या फेस्ताक तयाराय करून आमी नव्यानां करून आसा. आनी आयच्या दिसाच्या नव्यानाच्या नियाळोचो विशय जावन आसा, देवाच्या विचित्र मांडावळेंत सोबाय देखुल्लो जेजू. देवाच्या विचित्र मांडावळेंत सोबाय देखुल्लो जेजू. 13व्या शतमानांत तवळ इज्रायलांनी हेर पवित्र जागे परकी आपल्या हाताक आक्रमण करनासलो तो काळ. आनी हें पळयल्ले थोडे तरणाटे सांगात वेतात आनी ते जागे पाटी आक्रमण करूंक ते एक प्लॅन करतात. मग अशें न्हू, हे जावन आसले सादे मनीस. तांतून थोडे जावन आसले तारुवाटी आनी थोडे जावन आसले वेपारी आनी थोडे जावन आसले यात्रीक पळयणारी आनी थोडे जावन आसले सादे सोजेर. मग अशें न्हू, हे त्या जाग्याक वेतात आनी त्या पारक्या मुखार झुजोंक आराम करतात. पूण ते घडिल्लें दुसऱ्यांस. कितले पटी ते झुजले तितले पटी तांकां सलवणींस लाबली, ते जिखले नात. मग अशें न्हू, ह्या संदर्भार ते आपलीं हातेरां कुशीक दवरतात. कार्मेल गुड्याच्या तळार रावून मागण्यांत आनी ध्यानांत आपली जिणी करसितात. कार्मेल मायेक आपली भयण म्हूण ते मानून घेतात आनी आपूण कार्मेल सायबिणीचे भाऊ म्हूण ते उद्गारून आपलें जिवीत ते आराम करतात. आनी अशें बायले झूज झुजोंक आयिल्ले हे तरणाटे आंतरीक झूज झुजचे मुखांतर ते थंयसर आपली जिणी मुंदवारून व्हरतात. मग अशें न्हू, अशें आज आमचो हो कार्मेलीत मेळ ह्या तरणाट्या तावन उगम जाला. आनी खंडीत जावन हें जावन आसा देवाचें विचित्र मांडवळ मोगाळच्या भवनांनी भयणीनो. बायले झूज झुजोंक गेल्ले ते आंतरीक झूज झुजचे मुखांतर देवाची मांडवळ आपल्या जिवितांत ते समजून घेतात आनी अशें तांच्या जिवितांत ते देवाचें मांडवळ मांडवळेंत सोबाय देखतात. मग अशें न्हू, सोबाय म्हणटा आसतना आमकां पयल्यान पयलें उगडासा येवचें
एक सोबीत गार्डन जावं पुरो वा एक सोबीत बिल्डींग वा कटवण जावं पुरो थोडीं सोबीत मनशां तो वा हें कितलें सोबीत म्हण आमी म्हणटा जावं पुरो सोबीत कटवणां मोगाचो न्हू खंडीत जावं न्हू केदना आमी ह्यो संगती देखता आमी उद्गारता वा कितलें सोबीत पूण आमच्या जिवितांत देवाची मांडोवळ कसली म्हूण समजून घेवन तातूंत आमी सोबाय देखल्या गी म्हणलें सवाल आज आमी आमकांच विसरूंक आसा खंडी जावन देवाची मांडोवळ विचित्र ती समजूंक आमकां कश्टांचें पूण जेदना ती मांडोवळ आमी आमच्या जिवितांत समजून घेता तेदना त्या देवाच्या मांडोवळेंत आमी सोबाय देखूंक शकता मग अशें न्हू जर तर आमी पवित्र पुस्तकाची पानां पडतलीं तर थंयसर आमी साबार व्यक्तींक पळयता आपल्या जिवितांत तांचेंच म्हळ्यार एक मांडावळ आसली तांचेंच म्हळ्यार एक प्लॅन आसलें पूण जेदना ती देवाचें मांडावळ ते आपल्या जिवितांत समजून घेतात तांचे प्लॅन ते कुशीक दवरतात आनी देवाच्या मांडावळेंत ते सोबाय देखतात मग अशें न्हू पोरण्या सुरल्यांत आमी पळयता जावं पुरो अब्राम जावं पुरो मोयजे जावं पुरो दावीद राई जावं पुरो जेरेमिया प्रवादी जावं पुरो जो पत्रियार्क जर तर आमचें जिवीत आमी फरक केलें तर आमच्या जिविता विशीं आमी वाचल्यार तांच्या जिवितांत तांचेंच म्हळ्यार एक प्लॅन आसलें तांचेंच म्हळ्यार एक मांडावळ आसली पूण जेदना देव तांचे संगी येता आनी तांकां म्हणटा म्हजे संगी तुमी येया तुमकां हांवें एक मांडावळ केला तुमकां हांवें एक प्लॅन केला आनी जेदना ते देवाच्या प्लॅनांत देवाच्या मांडावळेंत मुखार सरतात तेदना ते आप तांच्या जिवितांत सोबाय देखूंक शकतात मोगाच्या न्हू जर तर आमी नव्या सोल्ल्याक गेल्या तर थंयसर असलें देवाची मांडवळ आपल्या जिवितांत समजून घेवन तांतून सोबाय देखले व्यक्ती साबार आसात तांतू प्रमुख जावन मोगाच्या न्हू जावन आसा आमची मोरीमाय जर तर मोरीमायेचें जिवीत आमी पळयलें तर आमी थंयसर पळयता मोरीमायेन आपल्या जिवितांत देवाच्या मांडावळेक खालती मान घालें मोगाच्या न्हू जेदना बडवो मोरयेक येवन सांगता तूं प्रासूस जातली एकल्या पुताक आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण नांव दितलें ह्या संदर्भार मोरी सुरवेक कंगल जाली तर पूण निमाणें ती देवाची मांडवळ आपल्या जिवितांत समजून घेता मोगाचो न्हू मोरी जावन आसली एक सादी दुबळी किरकोळ स्त्री त्या समयार इज्रायलांत जायत्यो जाणत्यो ग्रेस्त हुशार बुद्वंत स्त्री आसल्यो कोण ना पूण जे देव मोरये मुखांत्र आपलें सोडवणेचें काम ह्या संवसारे दाखोवंक कशी व्हरता आनी हे मोगाच्या भावांनी भयणी मोरी सदांच देवाचें मांडवळ आपल्या जिवितांत ओपून घेता आनी अशें आमी पळयता तिच्या जिवितांत ती सोबाय देखता आनी त्या वरवीं आज आमी मोरयेक सोबायाची राणी म्हूण सांगूंक शकतले हांव आनी हें सांगच्यांत कसलीच सूख ना मोगाचो न्हू मुखार आमी पळयता मोरयेचो पूत जेजू आनी देवान जेजूच्या जिवितांत एक विचित्र मांडवळ केल्ली आनी ही मांडवळ जेजून आपल्या जिवितांत अनुभव केलो आनी सुरवेक जेजूक कश्ट भोगले तर निमाणें जेजूच्या त्या मांडवळेंत देवाच्या त्या मांडवळेंत जेजू सोबाय देखता जर तर आयच्या शुभवार्तान आमी पळयलें तर थंयसर आमी पळयता जेजू आपल्या शिशांत ते सोबाय देखता तर कसली ती सोबाय जेजू देखता जेजू आपल्या बापाचें राज विस्तारूंक कोणशां कोणशांनी परगट करूंक भावे 70 जाणांक मेजता आनी तांकां दोगां दोगां जाणां जावन तांकां विविध जाग्याक तो धाडटा आनी हे 72 जण जावन आसले सादे मनीस दुबळे देवाच्या राजा विशांत सडी तांकां खबर नासलें आनी देव तांकां मिसता देव तांकां मिसता आनी तांचे मुखांत्र एक बरें सोडवण्याचें काम तो करूंक आशेता आनी मोगाच्या न्हू आमी पळयता जेदना हे 72 शिशू तेंतान वेतात आनी जेदना ते पाटी येतात ते संतोशान पाटी येतात सोमया तुज्या नांवान आमी
देवसार हकदा उडयलें सोम्या तुज्या नांवान आमी बरें केलें. मोगा अशें न्हू थंयच्या जिवितांत आसलो संतोश पळोवन निजायकी जेजू संतोश पावता, बापांतय तो संतोश पावता. आनी तो जेजू म्हणटा, बापा सर्व जाणते आनी बुद्वंतात हांव तुवें लिपोवन दवरल्यो संगती ह्या साद्या मनशांत हांव तुवें उडापें केलां. मोगा अशें न्हू तो वळो इज्रायल गांवांत सबार शिकपी मनीस आसले, जाणते मनीस आसले, पवित्र पुस्तकांत परिणीत आस जाल्ले सबार जाण आसले, जावं पुरो रब्बी, जावं पुरो शास्त्री आनी फारिजेव. पूण देव तांकां विंचिना, देव तांकां विंचिना, मगार ह्या साद्या मनशांक तो विंचता आनी तांचे मुखांत आपलें बरें काम तो करता. आनी खंडी जावन आज जेजू हें पळोवन देवाच्या विचित्र मांडवळेंत आपलें सोबाय देखता. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, देवाच्यो वाटो जावन आसात विचित्र, ताची मांडावळ जावन आसा वेगळीच. देखून इजाया प्रवादीच्या पुस्तक अध्याय 55:8 तातूंत आमी वाचतां, देव आमकां सांगता, म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही, म्हजो वांटो तुमचो वांटो न्ही, म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतनाच्या की वयर. मोगाचो न्हू देवाची मांडवळ आमच्या मांडवळाच्या की वयर, देवाचे प्लॅन आमच्या जिवितांत आमच्या प्लॅनाचे की उंचायचे, आमच्या चिंतनाच्या की उंचायचे जावन आसा. तर देवाचे योजन वा मांडवळ आमच्या जिवितांत आमी समजून घेवन तातूंत आमी सोबाय देखचे तरी कशें. पयल्या सुवातेर आमकांच आमी बापाक समर्पण दिवया. मोगाच्यानो जावं पुरो अब्राहम, जावं पुरो दावीद राय, जावं पुरो जेरेमिया प्रवादी, जावं पुरो जो पत्रियार्क, जावं पुरो मोरी, जावं पुरो जेजू, तांणी तांकांच बापाक समर्पण दिलें, देवा बापाक तांणी समर्पण दिलें. आनी अशें तांचे जिवितांत आमची खुशी न्ही, बगार तुजे खुशे प्रमाणे जावं म्हणून देवाची मांडवळ तांणी स्विकार केली. मोगाच्यानो आमच्या जिवितांतय सबार पोटी आमकां आमचेंच म्हळ्यार प्लॅन आमी करता. जर तर तें प्लॅन आमच्या जिवितांत सक्सेस जायना तर आमी निराशी जातां, खंगाल जातां, सगळें संपतलें म्हूण आमी चिंतां. ना मोगाच्यानो ह्या संदर्भार आमी निराशी जावचें नाका, खंगाल जावचें नाका, कित्याक देवान आमच्या जिवितांत अनेक प्लॅन रेडी केला, देवान आमच्या जिवितांत ताचीच म्हळ्ळी मांडवळ तयार केल्या. देखून आमच्या जिवितांत आमी देवाची मांडवळ आपणावन त्या मांडवळेंत आमी संतोश पावंक प्रयत्न करूंक आसा. आनी दुसऱ्यान आमचे पूण आमी वळखून घेवया. मुगाचो न्हू साबार पटी आमी कितें करता गी म्हळ्यार आमी आमकांच दुसऱ्यांक कंपेर करता. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक कंपेर करता जर तर आमी तांचे वरून अस्कत आमच्या तांणी केल्लें तें करूंक साध्य ना तेन्ना आमी कंगल जाता, निराशी जाता. मुगाचो न्हू आमी देवाची रचना जावन आसा, देवान आमकां ताच्या सारक्याचे आनी स्वरुपायाचे जावन रचलां. आमी कोणी अस्कत न्ही, आमी कोणी कंगल जायचे म्हणून गरज ना, कित्याक देव जावन आसा आमची गटाई, देव जावन आसा आमचें बळ. देखून जे कितें आमी आज जावन आसा तातूंत आमी संतोश पावया, जे कितें आमी आज जावन आसा तातूंत आमी संतोश पावया. आनी अशें करचें मुखांत देवाची मांडवळ आमच्या जिवितांत आमी समजून घेवन तातूंत सोबाय देखूंक आमकां साध्य जाता. आनी तिसऱ्यान निमाणें जावन जिवितांत मेळचे अवकाश आमी बऱ्या तरान उपयोग करया. मोगाच्या न्हू आमच्या सालत्या जिवितांत आमकां सबार अवकाश मेळटात, जावं पुरो भुरग्यांक आपल्या इस्कॉलांत, वडिलांक, जावं पुरो आपल्या कुटुंबांत, जावं पुरो वाड्यांत, जावं पुरो फिरगचेंत आमकां विविध अवकाश मेळटात. जावं पुरो गायन आगोवंक, जावं पुरो डांस करूंक, जावं पुरो एक मुखेलपण घेवंक, ह्या संदर्भार आमी फाटीं पळोवचें न्ही, आमकां मेळ्ळो अवकाश आमी उपयोग करूंक आसा. कित्याक जें कितें आमच्या जिवितांत आमकां अवकाश मेळटात तें आमची मांडवळ न्ही, आमचें प्लॅन न्ही, देवाचें प्लॅन. देव आमच्या जिवितांत कितें करूंक आशेता. देखून आमी केदाळे आमकां मेळचो अवकाश उगडोवंक नजो, कित्याक हें जावन आसा देवाचें मांडवळ. ह्या अवकाशांत आमी देवाचें प्लॅन आमच्या जिवितांत अणभव करूंक आसा, देवाचें मांडवळ आमकां आमच्या जिवितांत अणभव करूंक आसा, आनी हातूंत आमी सोबाय देखूंक आसा. तर मोगाळ भवानी भयणी,
जेजू जावन आसा आमचो आसरो, मोरी बाय जावन आसा आमचो भरवसो, कित्याक ती देवाच्या मांडवळ आपल्या जिवितांत समजून घेवन त्या प्रकार तांणी आपली जिणी बांदून हाडली आनी ह्या मारिपांत तांच्या जिवितांत तांणी सोबाय देखली. तर आमी जेजू लागीं आनी मरिया लागीं प्रत्येक रितीन मागया, आमी आमच्या जिवितांत आमचें प्लॅन कुशीन दवरून, देवाचें प्लॅन आमच्या जिवितांत हातीन घेवन, तातूंत आमी देवाची सोबाय देखूंक जाय आसची कृपा आनी आदार त्याच जेजू लागीं आमी मागून घेवया. आमेन. कार्मेल सायबिणीचें नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. हे भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माये आनी राणी म्हूण वाखणटांव. अपना कस चरणदासी म्हूण लेखल्ल्या तुका देवान ताच्या एकलास पुताची आवय जावन विंचली. जेसून तुज्या पुतान पुरसार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गोड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. घरचे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हळ्ळ्या दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या तेसावां पासूत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मोरये, तुज्या असराक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोण पुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदीन्स कोणेंच आयकूंक ना. हे पात्येणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागता तें म्हाका दी. आमेन. आमचो बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये पुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. वडा पातयेणेन तुजी बेंतीण गल्ल्या सर्वांक कश्टा अनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धिनवासतांव. ह्या घडये आमी
तुझे दसले मोगाची सेवेचे आणि मागण्याचे जीवित जीवंक प्रयत्न करतेल्या अशे आम्ही सदांच तुझ्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता तुझ्या आणि तुझे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपेवरवीं आमेन देवासो आशीर्वाद मागून घेव्या सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आणि तुमचे संरक्षण करो तुमचे भितर तो रावो आणि तुमकां सांबाळो तुमच्या मुखल्यान तो रावो आणि तुमकां वाट बरो तुमच्या पाटल्यान तो रावो आणि तुमकां राखो तुमचे वयर तो रावो आणि तुमकां आशीर्वाद देव जो बापा आणि पवित्रत्मे सोवें जियेता आणि रास करता सस्नच्या सस्नाक आमेन बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन वेंगे तुझा सदां सांभाळ दो भो।